इश्तालो, आयज आमी म्हाका कित्याक जमल्यात जाणा तुमी? हय तर, आयज आमी कोंकणी दीस मनोवपाक हांव एकठांय जाल्यात. तर तुमकां सगळ्यांक कोंकणी दिसाची उर्दीक परबीं. आमच्या ह्या कार्यावळीचो मुखेल सोयरो जावन आसा टिचर रोशन गांवकर. ती फातरांतले हायर सेकंडरी स्कूल पिरार हांगा शिकयता. ती एक बरी लेखिका आनी नाचपी जावन आसा. ती एक बरी शिक्षक जावन आसा जी आपल्या विद्यार्थींचो बरो रितीन मार्गदर्शन करता. तर हांव जोवन, ग्रेस आनी कबीर हाचे लागीं मागता आमचे मुखेल सोयऱ्याक कार्ड, फ्रेम आनी फुलांची कोणी दिवन ताचो स्वागत करचो. देव बरें करूं जोवन, ग्रेस आनी कबीर. तुमच्या खातीर आसा. दर एक प्रश्नाक तुमकां 20 सेकंड मेळटलो. ताचेर पयले उत्तराक तुमकां 10 गुण मेळटले. जर तो प्रश्न पास जालो जाल्यार 5 मार्क्स, 5 गुण. ओके. तशेंच प्रश्न जर बरोबर ना तो फुडल्या हाका पास जातलो. कंटिन्यूस अंटील द लास्ट गुण. चुकीची जापीक नेगेटिव्ह मार्किंग ना. ओके. Let's start. Timer start झाला आता. चुकीचे आन्सर. दुसऱ्या प्रश्नाक होता ब्लू हाऊस. अशक्त आशिल्ली जाव. ताणें मेजा वयलो दिवो पेटयलो. पुरू केल्ल्या उतराची जात सांग. बरोबर आसा. तुमकां 10 गुण मेळटा. ब्लू हाऊस. आता फुडलो प्रश्न रेड हाऊसा खातीर. या उतराचे बहुवाचक नाम कितें? मोसाण. जा पळोवया. करेक्ट. बरोबर आसा. 10 गुण मेळटा. फुडलो प्रश्न येलो हाऊसा खातीर. विश्वास ह्या उतराचे विशेषण कितें जातले? विश्वासी. विश्वासी म्हणलं. जा पळोवया. विश्वासू. फुडलो प्रश्न ब्लू हाऊसा. हात हालत परत येवप ह्या वाक्यप्रचाराचो अर्थ कितें? काय गेल्यासरा परत येवप. बरोबर आसा. 10 गुण. ब्लू हाऊस. फुडलो प्रश्न रेड हाऊसा खातीर. संवसाराक अंतरप ह्या वाक्यप्रचाराचो अर्थ सांगात. संवसाराक अंतरप. जा खबर आसा. पास. येलो हाऊस. मॅम संसार काबार जावप ना. चुकीचे. संसाराक अंतरप म्हणजे मरप.
फुडलो प्रश्न आंगार काटो फुलं या वाक्प्रचाराचो अर्थ कितें? येलो हाऊस. रागार जावप. चुकीचे. खूप भंय दिसप. आंगार काटो फुलप खूप भंय दिसप. आता फुडली फेरी सामान्य नांव जीके तयार आसा. ग्रीन हाऊस. पयलो प्रश्न तुमकां कोंकणी देवनागरी लिपींत सद्या चालीक आशिल्लें दिसाळ्याचें नांव कितें? दिसाळें न्यूजपेपर. सद्या चालीक आशिल्लें गोंयांत चालीक आशिल्लें दिसाळ्याचें नांव कितें? पास. ब्लू हाऊस. पास. रेड हाऊस. पास. पास करूया. दिसाळे न्यूजपेपर. दिसाळ्याचें नांव कितें? पास जाल्लो आसा. हाची जाप ऑडियन्सांतल्यान कोण दिवपाक शकता? सांग. सुनापरांत पयलींचो आतां ना चालीक ना तो. अर्पिता मॅम. भांगरभूंय. करेक्ट. भांगरभूंय आशिल्ली ताची जाप. दुसरो प्रश्न ब्लू हाऊसाक गोंयांत सगळ्यात नव्या तालुक्याचें नांव कितें? गोंयांत 12 तालुके आसा. पयलीं 11 आशिल्ले. 12वो तालुको खंयचो? पेडणे. चुकीची जाप. ताची जाप जावन आसा धार बांदोडे. फुडलो प्रश्न रेड हाऊसा खातीर गोंयचे सद्याचे राज्यपालाचें नांव कितें? गव्हर्नर. राज्यपाल. गोंयच्या राज्यपालाचें नांव कितें? हे सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. पास. पास. येलो हाऊसा खबर आसा? मॅम PS श्रीधरन पिल्लाई. जाप बरोबर आसा. 5 गुण मेळटा. फुडलो प्रश्न तुमकांच. FC गोवा हो पंगड खंयच्या वर्सा स्थापन जालो? FC गोवा हो पंगड खंयच्या वर्सा स्थापन जालो? FC गोवा सगळ्यांक खबर आसा. खंयच्या वर्सा जालो? चुकीची जाप. मातशें बरोबर आसलें. आनी एक वर्स जर सांगिल्लें जाल्यार पयलीं ताची जाप जावन आसा 2014. फुडलो प्रश्न ग्रीन हाऊसा खातीर. हे चित्र वळखुपाचें. ह्या लेखकाचें नांव कितें तें सांगात. जाप बरोबर आसा. व्हेरी गुड. 10 गुण. फुडलो प्रश्न ब्लू हाऊसा खातीर. हाका वळखात. हेय लेखक ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळा. आमच्या स्कुलान हांचें चित्र सुद्दां आसा. ना चुकीची जाप. हांचें नांव जावन आसा रवींद्र केळेकर.
फुडलो प्रश्न तुमच्या खातीर. कोंकणी लेखिका जिका ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्लो आसा तिचें नांव कितें? चुकीची जाप. तिची जाप जावन आसा माधवी सरदेसाय, डॉक्टर माधवी सरदेसाय. फुडलो प्रश्न निमाणो. ह्या लेखकाचें नांव सांगात. रमेश भगवान खेळुस्कर. ना, दामोदर मावजो. हो पुतळो कोणाचो आनी हाचें नांव कितें? डॉक्टर एफ.एल. गोम्स. एफ.एल. गोम्स ना, हो पणजे आसा पुतळो. चुकीची जाप. हो आमचो पयलो सीएम, मुख्यमंत्री. आन्सर जाप. श्री दयानंद बांदोडकर. फुडलो प्रश्न ब्लू हाऊसा खातीर. ह्या चित्रांत कसली बरोबर येता ती सांगा. आता मागीर आसा ती बेगीनूच. सांजा बरोबर आसा. 10 गुण. तेचें नांव कितें? हे आमच्या स्कुलान सुद्दां केल्लें आसा, खबर आसपा जाय. शिगमो. ना, चुकीची. ह्या लोककलेचें म्हणटात. मुसळ खेळ. फुडलो प्रश्न येलो हाऊस. पणजे आशिल्ल्या ह्या खाशेल्या लोककलेचेर आदारीत आशिल्ल्या जाग्याचें नांव कितें? चुकीची जाप. ह्या जाग्याचें नांव दिवजा सर्कल. तर आमची फेरी सोंपिल्ली आसा. आतां पळोवया. पयले स्वातेर आसा ब्लू हाऊस. दुसऱ्या स्वातेर आसा ग्रीन हाऊस. आणि तिसऱ्या स्वातेर दोन हाऊस आसा, रेड हाऊस आणि येलो हाऊस. बरें, सगळ्यांनी गडगडाट ताळयो मारच्यो तांचे खातीर. कोंकणी आमची मायभास जावन आसा. कोंकणींतल्यान आमकां जायतें साहित्य, लिटरेचर मेळटा. जशें म्हणल्यार कथा, कविता, नाटकुली, गाणी आदी. जायते बरोवपी कोंकणींतल्यान साहित्य निर्माण करतात. हाका लागून कोंकणीक एक स्वतंत्र भास म्हण मान्यताय दिल्ली आसा. कोंकणी दिसाचें महत्व सांगपाक तुमच्या मुखार येता सेवेच्या वर्गांतले वैदही नायक. ह्याच कोंकणी, स्वास कोंकणी, जयदिवन मायभास कोंकणी. भोवमानेस्त प्राचार्य, आयचे मुखेल सोयरे, शिक्षक आनी म्हाज्या इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आमी कोंकणी दीस हो एक खाशेलो सण, जंय आमी कोंकणी उलोवपी लोकांची भास आनी संस्कृताय मनयतात. ह्या दिसाक आमी कोंकणींत कथा, गितां, कविता आयकतात आनी आमच्या समाजा वांगडा हो सण मनयतात. आमकां सगळ्यांक कोंकणी उलोवपाक आवडटा. कोंकणी भास चड करून भारताचे अस्थीम दर्या देगे वयले म्हणल्यार महाराष्ट्र, गोंय आनी केरला राज्यांनी उलयतात. कोंकणी उलोवपी लोक भारताचे हेर राज्यांनी आनी विदेशांनी शिंपडले. कोंकणींतल्यान आमकां जायतें साहित्य मेळटा. हाका लागून 23 फेब्रुवारी 1975 वर्सा साहित्य अकादमीत कोंकणी ही एक स्वतंत्र भास म्हणून मान्यता दिली. 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा गोंय विधानसभेत अधिकृत भास विधेयक संमत करून कोंकणी ही गोंयची राजभास जाली. कोंकणी भारत आर्य भास कुळाली. गोंयांत व्हड प्रमाणात
वापरात आशिल्ली कोंकणी भाशेची लिपी म्हळ्यार रोम आनी देवनागरी लिपी. गोंयची कोंकणी बोली म्हळ्यार दळटी, साश्टी, आंदूस, बार्देशी आनी गोमंतकी. आमच्या लोकांच्या आदारान कोंकणी भास जिवी दवरपाक आमकां सगळ्यांक वचन घेवपाक जाय. तर आमी कुटुंबांतल्या वांगडा लागींच्या इश्टा वांगडा आनी घरांत ही भास उलोवन ती जिवी दवरपाक जाय. जय गोंय, जय कोंकणी. देव बरें करूं वैदेही. आमकां सगळ्यांक कोंकणी उलोवपाक आवडटा. कोंकणी भास चड करून भारताचे अस्तमे दर्यादेग म्हणल्यार महाराष्ट्र, गोंय, कर्नाटका आनी केरळा राज्यांनी उलयतात. कोंकणी उलोवपी लोक भारताच्या हेर राज्यांनी आनी विदेशांनी शिंपडला. आमी कोंकणी उलोवन आमची कोंकणी भास फुडें सरपाक जाय. तर आतां चवथीची भुरगीं तुमच्या मुखार घेवन येता आपले गीत कोंकणी उलोवचें. दिवचल तालुक्यात जालो. ताचो पुराय नांव वामन रघुनाथ शेणे बर्दे वळावलेकर. पूण सगळो लोक ताका शेणे कोरबाग ह्या नांवान वळखता. ताणें
शिक्षण पोर्तुगीज शाळेत केलं. शणै गोंयबाब आपल्या देशाचो मायभाशेचो तशेंच आपुणूय गोंयकार म्हणपाचो व्हड अभिमान आशिल्लो. ताका लागून ताका कोंकणी भास वयर सरिल्ली जाय आशिल्ली. ताका लागून ताणें कोंकणींतल्यान बरोवपाक सुरवात केली. ताणें कोंकणींतल्यान वेगळे वेगळे विशय घेवन कथा, नाटकां, निबंध, काणी, कविता, व्याकरण ह्या सगळे तरेचे निर्माण केले. शणै गोंयबाबान गोंयचो गोंयकाराचो तशेंच कोंकणीचो मना पासून मोग केलो. ह्या कारणाक लागून ताका कोंकणीचो महापुरुश म्हणटात. तो एप्रिल 9 तारखेर 1947 वर्सा हो संवसार सोडून गेलो. तर आमी ह्या दिसा कोंकणी दीस मनयतात. तर भुरग्यांनो, आमी कोंकणी उलोवन आनी जाता तितल्यान कोंकणींतल्यान बरोवन साहित्य निर्माण करपाचो प्रयत्न करून आमी ही कोंकणी भास महान करूंक जाय. जय कोंकणी, जय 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 गोंय. देव बरें देव बरें करूं. देव बरें करूं दीक्षा आणि मायकल. आता तुमचे माथे भरविपाक एमिली आणि सक्षम तुमचे मुखार घेऊन येता आपले ओमाणे. चिंतून जाप दिवची. हांव फूल, हांव फळ आणि हांव मिठाई. सांगात हांव कोण? गुलाबजामुन. आमकां गोंयकारांक संगीत खूब आवडटा. तुमच्या मनोरंजना खातीर वहा संगीत घेवन येता अभ्यागत सिमाळ्या. चंद्रपूर जाका मेता चांदोर म्हणून वळखतात न्हय, ती एका काळार म्हज्या साम्राज्याची राजधानी आशिल्ली. गोंय आनी कोकणांत मेळिल्ल्या भोव शिलालेखां वयल्या म्हज्या प्रशासना खातीर संस्कृत आनी प्राकृत भाशेचो उपेग केल्ल्याचे पुरावे मेळटात. परदेशा वयल्या वेपाऱ्यां खातीर आमकां जायतीं नामनां मेळटात. उपरांत हांवें हिंदू धर्म आपणायलो. हांवें चंद्रपुरांत चंद्रनाथाचें देवूळ म्हणजे आमचें कुळ देवाचें देवूळ स्थापन केलें. चंद्रपूरच्यान हांवें 350 वर्सां राज्य केलें आनी गोंयांतलो बुद्ध धर्माचो प्रसार करपाक आमी आदार केलो. मुशीडवाडीचो हांगाचो बौद्ध मठ आमी भोजनी बांदलो. हांव सतवाहन राजा. आमचो राजवंश पयल्या शेंद्राच्या मध्याक सुरू जालो आनी तिसऱ्या शेंद्राच्या सुरवेक ताचो शेवट जालो. ब्राह्मण आनी बौद्ध विशक्त राजकीय जमनीची अनुदान दिवपाची पद्दत सुरू केली. आमकां सतवाहन राजा नामना आसा. सतवाहन हो पयलो मुळो भारतीय राजाक स्वताची आपली नाणी, पावली आनी तांचे राजाचे चित्र आशिल्ली.
दक्षिण गोंय शिलागर असे म्हणटाले की आमी दक्षिण गोंय वा दक्षिण कोंकणचे असले. आमी गोंयात 750 वर्सां ते 1050 वर्सां गोंयात राज्य केला. त्या काळात आमची राजधानी बाळी, आता आमी ताका केपें म्हणून वळखतात. आमी महालक्ष्मी देवीची पूजा करतात. तिचे देऊळ आमी सांगे नेतोली हांगा बांदला. लहान यशवाचे उपासक आशिल्ले. म्हणजे सांगले आमचे शिव देऊळ गोंयांतले शिलाहार देवळांतल्यान वास्तुकलेंत सगळ्यात बरें. बाबा फोंड्यां आमचे सप्तकोटेश्वर देवूळ गोंयांतले ह्या काळांतले आसा. त्या वेळार आमी जैन धर्म आनी बौद्ध धर्माकूय मान दिलो. कुडण्या भितरली हांगा जैन स्थळ आसा. आम्ही लहानपणीसान आमचे सणांत साजरे कसे करताले हाचे विचार
जावपाची इच्छा आसा. म्हाका इंजिनियर जावन लोकांचे जीव सोंपे करपी गजाली बांदपाची इच्छा आसा. म्हाका समाज सेवक जावपाक जाय आनी लोकांची मदत करपाक जाय. म्हाका दोतोर जावपाची इच्छा आसा. म्हाका सायंटिस्ट जावपाक जाय आनी लोकांचे जिवीत सादी करपी साधनां सोदून काडपाक जाय. बरीच सपनां तुमची सगळ्यांक. बरें टिचर. उगडास दवरात. फक्त तुमकां कितें जावपाक जाय तें न्हय, तर तुमी संवसाराक कशें योगदान करूंक शकता हाचेर कुशळटाय आनी मुल्याचो विचार करून सुरवात करपाक जाय. बरें टिचर. देव बरें करूं भुरग्यांनो. देव बरें करूं. रिना आणि जॉन शाळेंतल्यान घरा वचून शाळेंत घडिल्ल्या गजाली विशीं आवय बापायक सांगता. भुरगीं आयली दिसता. तर तुम्ही आज शाळेत कितें शिकली? आमच्या सपना विशीं आनी ती कशी साध्य करूंक येता हाचेर आमी उलयतालीं. हय, आनी आमच्या शिक्षकान सांगना योग्य कुशळटाय आनी मूल्य आसप महत्वाचें. सामकें खरें. जिज्ञासू, दयाळ आनी कश्टी करपी आसप महत्वाचें. आनी वाटेर दुसऱ्याक मदत करपाचो सदांच उगडास दवरात. तर तुमकां व्हड जावन कितें जावपाक जाय? म्हाका सायंटिस्ट जावपाक जाय आनी लोकांची जिवीत सादी करपी साधनां सोदून काडपाक जाय. म्हाका इंजिनियर जावन लोकांचे जीव सोंपे करपी गजाली बांदपाची इच्छा आसा. तुमचे दोगांचेर अद्भुत देह आसा. शिकत रावात आनी सदांच स्वताचेर विश्वास दवरात. आमी पोटाक साम भूक लागल्या गे. जेवण तयार आसा. चल जेवया. कांय वर्सां उपरांत ही भुरगीं आतां व्हडलीं जालीं. आतां पळोवया रीना आनी जॉन कितें जावपाक पावलीं तें. वर्साचो अभ्यास आनी कश्ट करून निमाणें हांवें नवीकरणी उर्जेच्या मनात एक सुदारणा केल्या. हाच्या लागून लाखांनी लोकांची मदत जाली. आनी हांवें एक नवे प्रकाराचो घरांत परवडपी घराचो डिझायन केला जो गरजे म्हणल्यार आलाशिरो दिसलो. रीना आनी जॉन आपली सपनां साध्य करूंक जाय आशिल्लो आदार आनी प्रोत्साहन घेवन वर जाले. तांच्या मनाची पोसवण करून तांचे शिक्षक आनी पालक तांकां समाजांत म्हत्वाचें योगदान दिवपाचे मार्गाचेर दवरतात. भुरगेपणांत म्हज्यान जी दिव्याचा प्रस्तावण मेळ्ळी ताचे खातीर हांव उपकारी. आनी म्हाका मार्गदर्शन केल्या कश्टाचे दयाळपणाचे मूल्य खातीर हांव उपकारी. आमकां दिसता तशें फुडार आयज आमी काडटात त्या बुन्यादीचेर बांदता. तरणाट्या मनाक पोसवण दिवन आमी सगळ्या खातीर फाल्यां उजवाडाची खात्री करता. आमच्या तरणाट्या मनाक पोसवण दिवपाचें वचन घेवया. कारण तें आमच्या फुडाराचे शिल्पकार. Let's commit to nurturing young minds for they are the architects of the future. देव बरें करूं.
परत एकदा तुमच्या मागचे काही भाग स्टेजर तुमच्या मुखार घेऊन येता आपले बोलणे. गोल वर्तुळ एक ताका पराशी रोग आणि साथ देव सांगात हवं कोण. गोल वर्तुळ एक ताका पराशी रोग आणि साथ देव सांगात हवं कोण. देव बरे करू शिक्षण. कोंकणी आमचे मायभाशेचो बोल तिची दुस्त करून आणि आपली भावना उठी करून आता तुमच्या मुखार येता आमच्या सिकुल्या बाय आराध्या. माननीय गुरुजन वर्ग आणि हांगा उपस्थित माझे इश्टांनो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. म्हजें नांव आराध्या संदीप जाधव. इश्टांनो, आज 22 जून. आज आमी कोंकणी दीस साजरो करता. इश्टांनो, कोंकणी ही गोव्याची राज्यभाषा आणि मातृभाषा आसा. महाराष्ट्र व कर्नाटकाच्या कांय भागात कोंकणी उलयतात. म्हजी मातृभाषा मराठी आसा, पण म्हाका कोंकणी तितकीच आवडटा. दोन्ही भाशेमध्ये बरेच सामान्यता आसा आणि कोंकणी माझ्या खातीर एक भाषा नाही तर ममतेचो, वात्सल्याचो आणि संस्काराचो खोल आसा. गोवात इंग्रजी भाशेक सुद्धा खूप महत्व आसा, पण जी आपुलकी कोंकणी भाषेत आसा तशी दुसऱ्या कुठल्या भाषेक केन्नाच येवंक शकना. म्हणून आमी सगळ्यांनी कोंकणी भाशेचा जास्तीत जास्त वापर करपाचे, म्हणजे ती कायमची जपून दवरता. हाची सुरवात आजच करूया, म्हणजे कोंकणी दीस साजरो केल्याचो खरो सार्थक जाले. चला तर इश्टांनो, रुजूया कोंकणी, फुलूया कोंकणी. आयच्या दिसाचे निमाणे उमाणे देवर येता शीत बरे तरेन समजून जावची. तीक दोडो कोत काडो खाणाचेर मात हाच्या सदांच दोडो सांगाता कोण. तीक दोडो कोत काडो खाणाचेर मात हाच्या सदांच दोडो सांगाता कोण. देव बरे करू शिक्षण. उपकार मागता आमच्या मुखेल सोयऱ्या लागीं की तांणी आपली मोलादी मुद्रा सांगची. आज फादर आमल्या स्कुलान कोंकणी दीस मनयता. ताका लागून कोंकणी भाशेचेरूच हांव म्हाजी 2 उतरां उलयतलें. सगळ्यान पयलीं हांगा म्हाका आपोवणें दिल्या बद्दल फादर शर्ली हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशीच आजची कार्यावळ जर आमी आयकली आनी मन लावन पळयली जाल्यार आमकां दिसून येतलें की कोंकणी शिक्षकांक जावं हेरां जेणे करून तांकां तेंको दिल्लो आसा खुबूच कश्ट घेतिल्ले आसा. कारण की गोंयच्यो बारीक बारीक गजाली तुमच्या मुखार दवरप आनी ते बी थोड्या वेळान हे खूब कठीण कार्य आसा. पण टिचरान हाजी जतनाय घेतलेली आसा. ती मागीर म्हणी आसूं जावं हांगा स्टेजीर सादर केल्ली नाटकुलें आसूं, टिचरीन ही जतनाय घेतल्या की गोंयची अस्मिताय सगळ्या मुखार पावची. आनी आजचो हो दीस खरेंच व्हडा उमेदीचो दीस.
कारण कोंकणी भाशा म्हणलें की आमकां सदांच वाज येता. खंयचीय भाशा आसूं, भाशेचें शिकप करप म्हळ्यार वाज असो दिसता. ताचें कारण कितें? व्याकरण. ताका नियम आसता, नियमांनी शिकचें पडटा. ते बेश्टें वाचन अशें न्ही की समजून घेवचें अशें न्ही. व्याकरणाचो जेन्ना हांगा प्रश्न येता पळय तेन्ना सदांच आमकां दिसता की खंय ना खंय ही भाशा म्हणल्यार आमकां वाज हाडटा. पण तशें ना. जेन्ना आमकां खरी खंयचीय भाशा शिकपाक जाय ती नियमान शिकची. आतां कोंकणी भाशेचो आपलो स्वताचें जें स्थान दवरपाची जी एक वेळ आसलो खूब कठीण परिस्थितीन गेल्लो. कारण एका वेळार हांगा पुर्तुगीजांची राजवट आसली. ही तुमकां इतिहास गोंयचो इतिहास टिचरानूच तुमच्या मुखार दवरला. जेन्ना कोंकणी हांगा पुर्तुगीजांची राजवट आसली तेन्ना कोंकणी भाशा ही खूब त्रासान आसली. गोंय जरी ल्हानशें राज्य पण ह्या ल्हानशा राज्यान कोंकणी भाशेक आपल्याक सांबाळून दवरपाक खूब कश्ट करचे पडले. पूण हाचो फुडाकार घेवपी गोंयचे लोक आशिल्ले. आनी सगळ्यान पयलीं नांव घेवचें म्हणल्यार नामनेचे आमचे शेणै गोंयबाब. कारण की तांकां फादर ऑफ कोंकणी लँग्वेज अशें म्हणटात. कारण हेच आसा जेणे करून तांच्या योगदानान ही कोंकणी भास आज आमी आयकूंक वाचूंक जावं उलोवंक शकता. कारण की ही आमची पोटाची भाशा म्हणटा आमी. पोटांच्यान येता खंयचेय फिलींग जेन्ना आमकां आमच्या भाशेन दुसऱ्या मुखार दवरपाक जाय जेन्ना आमी गोंयकार म्हणून कोंकणी भाशेन आमी ते बरें करून सगळ्या मुखार दवरूं शकता. तशेंच बाकीचे हेरूय खूब व्हड नामनेचे लेखक जावन गेले. आनी आतां म्हाका ह्या दिसा एकूच सांगपाचें आसा जें कितें तुमी शिकता तें मन लावन शिकचें, बरें करून शिकचें, जेणे करून तुमी गोंयचो आनी तुमचो फुडार घडयतले. जय गोवा, जय कोंकणी. देव बरें करूं मॅम. कोंकणी आमची गोंयची भास तीच खऱ्या राज्यभास हे सांगपाक सेवेच्या वर्गाची भुरगीं तुमच्या मुखार घेवन येता आपले नाच. Tengo
यशस्वी जावपाक जायत्या जाणांचो आदार आसता तर म्हाका बायण्या बरी लागली ताणें दिनवासनेची 2 उतरां सांगली. नमस्कार. अशें म्हणटात की दर एक कार्यावळ दिनवाशी मनान सोंपोवंक जाय. पयले सुवातेर आयच्या दिसा आनी ह्या सोबीत वेळा खातीर आमी देवाक दिनवासतात. हो आमचो आयचो कार्यक्रम मांडून हाडून आनी आमकां सगळें सभेपण आनी मार्गदर्शन दिल्ल्यान आमच्या मुख्य लाभक फादर जेकब शैली हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या कॉर्डिनेटर मॅम जया हांकांय सगळो आदार दिल्ल्या पासून दिनवासता. आमच्यान विसरूंक जायना आपलो मोलादीक वेळ सोडून आमच्या मदतात आशिल्ल्या आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो मानेस टिचर रोशन गांवकर हांकां आमी खूब आनी खूब देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगळ्या शिक्षकांक आमी दिनवासता. जावं त्या भुरग्यांक सराव करपाचो वेळ दिवन ह्या दुसऱ्या कामांनी आदार दिवन तांणी जायतोच आदार दिलो. ह्या कार्यक्रमाक सोबीतकाय हाडून आनी माचीक पेटोवन आदार दिल्ल्या प्रेस्टर सर आनी मॅम लाजिया हांकांय दिनवासता. भुरग्यांक तयार करून आदार दिल्ल्यान आनी आवाजाची येवजण सांबाळ्ळ्यान हांव शेनॉल सर हांकांय दिनवासता. तेच परी आमी क्लेन्सी मॅम, चेल्सी मॅम, श्वेता मॅम आनी प्रेरणा मॅम हांकांय दिनवासता. आनी आयच्या कार्यक्रमान भाग घेतिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक आमी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या सपोर्ट स्टाफाक दिनवासता आनी तुमकां सगळ्यांक काळजान दान कोंकणी दिसाची परबी भेटोवन आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं नॅटली. इतल्यान आयज आमी आयची कार्यावळ चपयता. तुमी सगळीं आपलो वेळ काडून ही कार्यावळीक हाजीर जाली म्हणून तुमी आमी आभारी. सगळ्या कोंकणी दिसाची परबी